मुखेल बोल। हाँ सर्वेस्वराक सदांच मोजा दोल्या मुखार दवरता। तो मोजा उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालो ना। नियाळाक आदार। कोवीड व्हायरसाक लागून बरे तशे वायट अणभव आमी चाखले। भायर भितर सरतना आमच्या ओंठांचेर देवाची उतरां गोडूंक लागली। एक भयण जतनाय घेवन कोणाचे खोबरेक गेल्ली आसतना चूक ती एके नर्सीची भेट जाली आनी नर्स कोवीड पॉझिटिव्ह म्हूण खबर नासली। नर्सीक तशेंच ते भयणीची धाकटी भुरगीं, पूण ते भयणीच्या तोंडार हीं उतरां बाळगिल्लीं आसलीं आनी दुसऱ्यांकूय ती दिताली। सर्वेस्वरान रोचला सोर्ग आनी संवसार, ताचेर तावन येता म्हाका आदार। तुज्या जिवाचो राखणो तो खूंय वच आनी यो, तो तुका राखता आतां आनी सदांकाल। आनी मिलाग्र कशी नर्सीच्या गोच्यांचो सगल्यांचो टॅस्ट रिपोर्ट नॅगेटीव आयलो। देखूनच तुज्यान आनी मोच्यान खात्रेन म्हणोंक जाता हांव सर्वेस्वराक सदांच मोच्या दोळ्या मुखार दवरतां। तो मोच्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालो ना। फुडें स्तोत्र अशें म्हणटा, सर्वेस्वर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां। रातचे पोरयान मोचें कालीज म्हाका शिकोयता, बूद दिता। देवाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी आमचें जिवीत जियेवूंक फावो। शुभ वर्तमानान आमी पळयलां कशे परी अस्तोऱ्यो व्हड खुशालकायेन समाधी सरशिल्ल्यो कोडसरल्यो आनी जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची खबर ताच्या शिसांक कोलीत करूंक गेल्यो। म्हजो ताराव, जेजून केल्ल्या बरेपणा खातीर हांव आयज तावन स्तोत्रां वाचूंक सुरवात करतलीं।